चार वरां चलोन आमी बरी ट्रॅकिंग करून आमी हांगा येयलेल्या ज्ञान दाखोवन. पूण कितें खूब मजा आयली, मात आमी हे एक्सपेक्टूच करूं नासले. कितें तें पळय मरे, कितें तें तुका दिसतलें ब्युटिफूल, वेरी नायस म्हणटा ते. आनी खंयच मेळचें ना तुमकां, दूद सागरार येवन आमकां हे वेरी नायस कितें तें गावलेलें आहा. आनी हांव मागता की हे बंद जावचें, इतली ब्युटिफाय आमकां नाका. सो तुका मातशें कमी करा तुमी. हांव तुमकां मागता की गोवाची ही ब्युटिफाय प्लेसीस आहा पळय, तेंचेर तुमी मातशें लक्ष दिया आनी हे कमी करा. सो लोक हांगा विजीट करूं, ट्युरिस्ट विजीट करूं, आनी कोणूय करूं, तुमची फॅमिली बी केन्ना बी कितें कचरो आसा जाल्यार तुमी एक कॅरी बॅग यूज करा आनी ते परतून घाला आनी व्हरा. आनी डस्टबीन आसतले वाटेर ते घाला.